सुकरच्या भागात शेती आम्ही लास्ट 8 वर्सां खूबशे कामां केल्ली आसा जातून एग्रीकल्चर इज टू इन्क्रीज आनी जातून जे 8-10 वर्सां 8-10 वर्सां पयलीं 50 शेतकरी आशिल्ले ते आज जवळ जवळ 2,000 शेतकरी जावन पावले. क्लीन पर्वरी ग्रीन पर्वरी आनी ग्रीन पर्वरीच्या हातून जशें आमी पार्क्स तयार करता तशी शेतांय आमी बरें सपोर्ट करून टू अंडरस्टँड दे प्रॉब्लेम्स ते हाजे फ्लडिंगाचे जावं ताका व्हाळ तयार करप, खंय तुका मशिनां व्हरपाक रस्ते जाय ते मशिनां व्हरपाक रस्ते तयार करप, अशे वेगळे वेगळे प्रयोग करून लास्ट कितलींशींच वर्सां वी हॅव रिड्यूस्ड विथ मॉडर्न इक्विपमेंट्स वी हॅव रिड्यूस्ड द डिपेंडन्सी ऑन मॅन पॉवर आनी वी हॅव इन्क्रीज्ड मशिनरी. तातूंत आमकां शेतकऱ्यांक काम करपाक बरें मेळ्ळां आनी तातूंत नवी पिढी येता. आतां हें सपोर्ट करपाक जे गजाल्यो जाय आशिल्ल्यो त्यो आज 2 गजाल्यो केल्या. एक, आमी पर्वरी वाठारांत सुकूर खर्यांत आनी वाड्या थंय आमी आज भितरलो रस्तो जाय आशिल्ली वर्साची मागणी आशिल्ली, तातूंत मशिनां व्हरपाक, ट्रक व्हरपाक, तांकां वचपाक, शेतकऱ्यांक वचून येवपाक जे त्रास जाताले तो आज काम सुरवात करपाक इनॉग्रेट केला. आज द टोटल लेंथ इज रफली अबाउट 2.9 किलोमिटर्स, टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट अबाउट 1.6 crores. तसोच आज आराडी, बुदकी, लिमोवाडो आनी पयल्या भागांतल्यान दमयंती गोवा कडल्यान व्हाळ नाशिल्ल्यान, बांदिल्लो नाशिल्ल्यान उदक घसघशीत सकयल येतालें, शेतांनी भरतालें आनी ताका वाटूच नाशिल्ली. सो तें काम जवळ जवळ 2.84 crores तें काम आज इनॉग्रेट केल्लें आसा. दोनी इनॉग्रेशन जालो विथ WID मिनिस्टर बाब विनोद पालेकर ताका घेवन केल्लें आसा आनी ताज्या खातीर विनोदाक तसोच मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा फॉर हॅविंग एलोटेड नेसेसरी फंड्स टू गेट दीस वर्क्स डन. हें सेकेंड काम जें जातलें व्हाळाचें तातूंत उदक वचपाक सकयल, तातूंत सकयल्लीं शेतां जीं बुडटालीं तें बंद जातलें. उदक वतालें जवळ जवळ 80 घरांक ते त्रास जाताले तें काम ते घरांक त्रास जावचे ना आनी ताज्या खातीर बोथ दीस डेव्हलपमेंट्स will be majorly a huge relief to the farmer community plus the residents of पर्वरी. आनी हे दोनी कामां आज जी घेतल्या ती सुकूरच्या भागान आज घेतिल्ली आसा एज वी टेक इट फॉर द फार्मर्स इन द फार्मिंग कम्युनिटी.